ओके पयर आमकां एक काल न्यूज जो मिडिया माध्यमांतून पावलो तो म्हणजे LPG सिलिंडर जे आसा तेंचे अंडरवेट जाले आनी तेजे जे रॅकेट आसा हे सांकवाळे गांवांत हांगा पिकॉक व्हॅली म्हणटा पळय थंय सापडले. ऑलमोस्ट 7 व्हेकल्स थंय तेजे रेड जाली. सिव्हिल सप्लायज तशेंच वेर्ना पुलीस थंय आसले आनी तेंच्यांनी रेड कंडक्ट करून ऑलमोस्ट 1025 सिलिंडर धरले. तितूनचे 135 सिलिंडर जे आसा त्या सिलिंडरांचे जो डॉमेस्टीक सिलिंडर ते अंडरवेट आसले. तशेंच 18 कमर्शियल सिलिंडर जे आसले ते अंडरवेट आसले. आनी थंय एक इक्विपमेंट जो यूज करता की सिलिंडर ट्रान्सफर करपाक म्हटल्यार तो सिलिंडराचो दुसरे हितून घालपाक खाली आसता तितून घालपाक आनी ते सिलींग मारता आनी ती परत विकता. आतां एक क्रिमिनल एक्टिविटी जी आसा हेच्या पयलूय हो इन्सिडेंट येयल्लो नोटिसान येयल्लो आनी तेन्नाय अशेंच इन्व्हेस्टिगेशन जावची म्हूण सांगली पण तेच्या नंतर इन्व्हेस्टिगेशन सारकी जावना. आनी आतां एक मोठे रॅकेट हे दिसून येता कित्याक जो लोकल हे दाखयता ते पिलारचो रजिस्टर्ड हे आसा म्हणून सांगता डीलर आसा म्हणून सांगता. एज पर ते डीलर ते सप्लाय करता आनी ओवरऑल म्हणल्यार आमी एंटायर एरियेन पळयता की सगळे कडेन सप्लाय करता. आनी हे कशें इन्वॉल्वमेंट आसा कित्याक सिव्हिल सप्लायन हेजेर हे सद्याक रॅकेट आसा हे धरलेले आसा पूण फुडें कशें चलतले कित्याक आयज सामान्य जनता जी आसा ह्या सिलिंडराचेर जगता ते म्हयनो कसो वयतलो हे चिंतता. हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो सबसिडीचो नारा दिलो सबसिडी मेळटली हे मेळटले ते अजून पर्यंत सारकें कांय ना आनी तितून आसा तितूनय ती गफले करता आसा तितूनय अर्दे मेळटा. आयज प्रत्येक जाणांचो म्हणल्यार म्हयन्याचो जो हे आसा म्हयन्याचे जे तुमी हे काडटा पयशे कितले लागतले म्हयन्याक हे तुमचो बजेट काडटा तो बजेट हालून उडयता. कारण कितें जाता की अशें समज रॅकेट आसा कांयच कळना तूं हाडटा सील पॅक दाखयता आनी सील पॅक तुका सिलिंडर दिता. हेचो जो इश्यू आसलो हेच्या पयलीं आमी रेज केल्लो हो विधानसभेन पासून सांगलेले की बाबा अशें घडटा म्हणून तेका आमी सजेशन आनी तितून सजेशन सांगलेलें की जेन्ना डिलिव्हरी करता तेन्ना तेंकां वेविंग मशीन कंपल्सरी करपाक जाय. वेविंग मशिनाक तेंच्यांनी जो सिलिंडर आसा तो मेजर करून दाखोवपाक जाय आनी ते मेजर केल्या नंतर तो घरांत पावपाक जाय डोर स्टेप डिलिव्हरी जावपाक जाय. पण ते अजून पर्यंत इम्प्लिमेंटेशन जावना सारकें. एवरी टायम हो सरकार जेन्ना अशे इश्यू जाता तेन्ना फुडें सरता. मात जे पयलूच कितें स्टेप्स घेवपाक जाय म्हटल्यार तो वेविंग मशीन समज सप्लाय केलो आनी तेंकां फुडें दाखयलें प्रत्येक जाणां आनी तेजी अवेरनस जावपाची खूब गरज आसा. कित्याक आमच्या लोकलाक तितली अवेरनस ना ते हाडटा आमी वयता सिलिंडर लायता वेट कोण पळयता. पूण ही वेविंग मशीन हे प्रत्येक जो व्हेकल आसा ह्या व्हेकला प्रमाण आसपाक जाय. त्या व्हेकलान थंय मेजरमेंट घेवपाक जाय. ते मेजरमेंट घेवनूच तो डिलिव्हरी दिवपाक जाय ते लोकांक सांगपाक जाय. दुसरें म्हणजे तेंकां इलेक्ट्रॉनीक बील दिवपाक जाय. आतां थोडे जाण कितें करता हातीन हँड रिटन बील दिता आनी सोडटा. हांगा कशें जाता हँड रिटन बील आसल्या कारणान ते एकदां म्हणटा की हे फ्रॉड बील म्हणून. सो ही जी हें आसा हेजेर प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा. हांव सिव्हिल सप्लाय मिनिस्टरान स्टेटमेंट दिल्लो आसा रवी नायकान की हेजेर आपूण इन्व्हेस्टिगेशन करतलो. पुलिसां कडेनूय मागणी करता आमी आमच्या सायडीच्यान लेटर करतले पुलिसांक की हे अशें हांगा न्हू आनी गोंयभरान खंय आसा हे गोंयभरान हेजेर एक्शन जावपाक जाय. कित्याक प्रत्येक कडेन आयज आमी स्वता जावन जोडटा आनी ते सिलिंडर प्रत्येक म्हयन्याक पावपाक जाय म्हणून चिंतता. पण तो म्हयनो एंड जावचे पयलीं तो काबार जाता आनी हेजो कारण हो आसा. आनी हेजेर एक्शन ही पुराय प्रमाणे जावपाक जाय. कित्याक अशें हांगा हो एक रॅकेट आसा अशी कितली रॅकेट आसात आमकां नेम ना. हेच्या पयलो आमी आनीक रॅकेटाचो हे दिल्लो इन्फॉर्मेशन दिल्ली आनी ते एक अननोन म्हणल्यार जी गव्हर्मेंट हे आसा इन्स्टिट्यूट आसा गव्हर्मेंटाची स्पेस आसा ती स्पेस यूज करून हांगा सिलिंडर सप्लाय करता. म्हणल्यार आतां अशें दिसून येयला की गव्हर्मेंटूय ताका सपोर्ट करता काय कितें. कित्याक जेन्ना गव्हर्मेंटाची प्रिमायसीस यूज जाता ही कोण करता. जो जेन्ना आमी सांगलें एक आमचे ज्यो मिटींग आसा कमिटी मिटींग्स आसा ते कमिटी मिटींगचेर पासून सांगलें की अशें अशें चल्लां इनलिगलिटी चल्लां हे रॅकेट समज हे जातले आनी ओवरऑल जी एरिया आसा ती इफेक्ट जातली. सो तेन्ना पासून तेजेर एक त्याच टायमार एक्शन जाता मागीर परत चालू जाता. सो अशी समज चल्ला सरकार तांकां सपोर्ट करता डिपार्टमेंटां तांकां सपोर्ट करता नाल्यार गोंयकार कसो जगतलो. पयलूच म्हारगाय इतली वाडलेली आसा की गोंयकारां कडेन आयज सादो सिलिंडर वचून येता 10 फावटी चिंतपाक जाय. सो ही परिस्थिती गोंयांत चल्लेली आसा. आमी एकूच डिमांड जो मेजर आसा तो म्हणजे चीफ मिनिस्टरान पुलिसांक लावन तांकां कोण हितून जबाबदार आसा कोण हे करता तांकां पयलू अरेस्ट करपाक जाय. आनी दुसरें तेचेर इन्व्हेस्टिगेशन आतां इन्व्हेस्टिगेशन हेच्या पयलीं अशेंच जालें इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून सांगलें अजून पर्यंत नेम ना.
सो कोण डिलर अशें करता ते डिलराचे सीज मारपाचे, दुसरे डिलर अपॉइंट करपाचे. एवरी टायम समज परत परत हे डिलर अशेंच करता ना, तेंच्यांनी जबाबदारी घेवपाक जाय. ती आयज जबाबदारी दिसना. हो डिपार्टमेंट कितें आसा, डिपार्टमेंटान समज इन्व्हेस्टिगेशन करता आनी फुडें चुकलेले जाल्यार परत तेच जातलो, तेजो बापूय तोच जातलो. सो आमची मागणी आसा की इन्व्हेस्टिगेशन जावची आनी तेजेर एक्शन जावची. आनी एक्शन म्हटल्यार अशी जावपाक जाय की बाबा दुसऱ्यांक आनी परत हे रिपीट करपाक जायना, नाल्यार हे परत परत रिपीट जातले. आयज हे सप्लायर आसा ते भायले आसा, ते आपूण जावन सप्लाय करता, तांकां पगार मेळटा, ताजो एक्स्ट्रा पयसो हांव परत सांगता, हेजो एक्स्ट्रा पयसो हे घेता. हांगा सिलिंडर एक्स्ट्रा करता आनी हांगा एक्स्ट्रा पयसो घेता. ते आमकां खबर आसा, आमच्या भागांतूय सप्लायर जे कोण पावयता, डोर डिलिव्हरी करता, हे भायले येता आनी ते हेजेर जोडटा, हेजेर डबल टिबल पयसो करता आनी ते आपणाच्या गांवांत व्हरतले. हांगा लॉस कोणाक, गोंयकारांक लॉस जाता. सो हे इन्व्हेस्टिगेशन बेगांच्यान जावपाक जाय. विरेश, हे आता तुवें गॅसाचें म्हणलं, खंयची HP काय भारत खंयची? पळय थंय मिक्स जातले, ते HPचे आहले आनी भारताचे दोनूय आहले म्हणून ते एज पर रिपोर्ट जो आसा, आमकां जो रिपोर्ट गावला तातूंत दोनूय आसले म्हणून दिला. पूण कोणूय आसूं, हे जे वायलेशन आसा हे क्रिमिनल एक्ट आसा आनी हे क्रिमिनल एक्टाचेर एक्शन जावपाक जाय. परत परत इन्व्हेस्टिगेशन करता हे जावपाक जायना. समज तो डिलर अशें करता, हेच्या पयलीं अशे इन्सिडंट्स घडलेले आसा नाल्यार ताका बंद करपाक जाय, ही एक्शन जावपाक जाय. समज ती एक्शन जायना जाल्यार परत अशें दिसून येतलें की हो डिपार्टमेंट जो आसा तो डिपार्टमेंट ताका सपोर्ट करता, जावं जो मिनिस्ट्री आसा ती ताका सपोर्ट करता. आतां हें जाल्लें पळय इन्सिडेंट जाला तो तुमची मतदारसंघांत? ना, हो इन्सिडेंट जाला तो सांकवाले गांवांत. बट जो डिलर आसा, एक ज्या डिलराचें नांव येयलां तो आमच्या मतदारसंघाचोय डिलराचें नांव येयलां आनी दुसरे आसा तेंची अजून नांव आउट जावना. पण खंयचोय डिलर आसूं, कोणूय आसूं, तेंचेर एक्शन ही जावपाक जाय. एज अ MLA तूं ह्या कंपनीक लेटर करतलो काय म्हणून? ना, हांव ह्या डिपार्टमेंटाक लेटर करतलो, कित्याक कंपनी कशें आसा, परमिशन्स ग्रांट करपाची ते डिपार्टमेंटा कडेन आसता आनी ते डिपार्टमेंट जावं जो मिनिस्ट्री आसा, मिनिस्टराक हांव लेटर करतलो की हेंचेर ताबडतोब एक्शन घेवची म्हणून. ही एजन्सी आहा पळय ती, आतां तुवें म्हणलें पळय एक एजन्सी तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा, ती एजन्सी हे फर्स्ट टायम न्हू ते, खूब पावटी जालेले आहा, ह्या आदीं जालेले आहा. पूण कितें आहा, एक्शन कोण घेयना आनी ते कोत्ता पळय ते कोण, जेन्ना तुमी हें करता पळय डिलिव्हरी करता पळय, त्या टायमार एका सुनसान जाग्यार वता आनी ते कोत्ता. पूण आनी पुलिसूय जेन्ना कंप्लेन करूंक वयता, तूं रावतलो मरे, अशें क्वेश्चन विचारता. सो तुका दिसना हे जेन्ना जातले पयले सारकें एक्शन तेंचेर जावंक जाय म्हणटा एजन्सी? ऑब्वियसली म्हाका तर दिसता की एक्शन जे कोण करता, करणारे आसा तेंचेर जावपाक जाय. कित्याक हांवें जशें सांगलें, तुवें सांगलें एक्झॅक्टली, हांवें तशेंच सांगलें की बाबा जो डिलिव्हरी करता तोच मनीस खंयच्यान खंय व्हरता, खंय सुनसान जाग्याचेर व्हरता, तो एक्सचेंज करता, ते मशीन लायता आनी ते एक्सचेंज करता. ते मशीन कशें येता, तांकां तेंचेर हें जावपाक जाय, सुपरविजन वचपाक जाय. आतां डिलरान पासून ते सुपरविजन करपाक जाय. तो बाबा कोण वयता, कितें करता, आतां कोण कामाक दवरला, तेंची सारकी आसपाक जाय, तांकां ट्रॅक दवरपाक जाय. थंयच्यानूय तांकां हो सिस्टम लावपाक जाय की बाबा डिलिव्हरी करता तेन्ना हे मेजरमेंट जावपाक जाय. आयज तो सिस्टम ना. आयज ते हाडटा, गॅस भरता, बील काडटा आनी डायरेक्ट काडटा आनी डिलिव्हरी करता. सो हो सिस्टम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हो सिस्टम म्हाका दिसता आख्खे गोंयभरान लागपाक जाय. नाल्यार अशेंच हे गॅस सिलिंडर स्कॅम जे आसा, हे मोठे रॅकेट आसा, हे हांगा एक बारीक जाला आसतले, पण हेज्याकूय कितलेशे मोठे कितल्याच कडेन चालू आसा आसतले. सो हे समज जालें उरलें नाल्यार ते सिस्टम सारको लागतलो. विरेश भाई, म्हाका याद आसा जेन्ना विष्णू वाघ MLA आशिल्लो त्या मतदारसंघाचो, तेन्ना ह्या तुवें पळय तुमच्या मतदारसंघाक एजन्सी आसा, तेजी इतली दहशत जाल्ली आसा त्या बद्दल तूं कितें आवाज पळय कशें आसा, गेले ते फावटी अशेंच जाल्लें, जशें तुमी सांगलें ते भशेन, पूण एक्शन जायना. आतां ही जबाबदारी कोणाची? डिपार्टमेंटाची. ह्या पुलिसांची जबाबदारी. हांव रिटर्न लेटर म्हाज्या सायडीच्यानूय करतलो, डिपार्टमेंटाकूय करतलो, पुलिसांकूय करतलो की हेंचेर एक्शन ताबडतोब जावपाक जाय आनी कोण हेचेर रिस्पॉन्सिबल आसा, कोण हें करता, तांकां पयलीं अरेस्ट करपाक जाय. कित्याक हे क्रिमिनल एक्ट, एवरी नाव एंड देन रिपीट करपाक शकना. आनी रिपीटेड समज करतना तितून दिसून येतलें की सरकार हांकां सपोर्ट करता. कित्याक सरकार प्रत्येक कडेन सरकारान ती नियंत्रण हाडपाक जाय. लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन कोलॅप्स जाला म्हणटा आमी, हेकाच लागून. पूण तांकां भियातूच ना. फियर फॅक्टर हो उरपाक जाय. नो फियर फॅक्टर दवरतलो जाल्यार तेजेर एक्शन सारकी टायमार जावपाक जाय. थँक्यू.